माझ्या समेस्त गोंयकार भावां भयणीनो आनी खायस एकदम उमेद म्हाका भोगता आमच्यो हांगासर सांजो हांव 24 वेळ आमी समारंभ सो हाची इल्लीशी बारीक माहिती तुमकां समेस्तांक दिवपाक आनी जे कोणाक घडटा तुमच्यांनी हांगासर येवंक येता 24 वेळ सांजे 3:30 वाजतांक शार्प आमी सुरू करतले आतां हो गांव आमचो रायतूरचो गांव आवर लेडी ऑफ स्नोज चर्च नेवी सायबिणीची फिरगोज राशोल आता दोन्ही गोज आसा ते की राय आसा आनी एक आमची राशोल आहा नाव सेम आवर लेडी ऑफ स्नोज चर्च नाव सेम बट हियर इट इज राशोल आता हो गांव एक इतिहासीक कित्याक पयले आमचे धर्म क्रिस्तांवपणाचो हांगासर सुरू जालो ह्या रायतूरच्या गांवांत साऊथ गोवा दक्षिण गोंयांत आनी हांगासर जायते परंपरा ट्रेडिशन हे सगळें आमच्या हांगासर आसा आनीक ही परंपरा मनान दवरून ही आमची एक परंपरा सांजाव पयलीं सुरू जातना एक बऱ्या मनान जाता पूण मागीर लिटल बीट मागीर ते कमर्शियल कशी जाता न्हू बिजनस मायंडेड कशी जाता सो ह्यो ताळण्यो पयसावंक आमच्या तरणाट्यांक आनी आमच्या गांवच्या भावां भयणांक हांगासर आनी हेरांकूय समजता एकठांय येवन आमचें ट्रेडिशन पयले सुवातेर आमी मेनटेन करपाक आमची संस्कृताय गोंयची आमचें गोंयकारपण कशें आमचें जिवीत आमचें शेतकार मेळत आमी दुसऱ्याक वतात आमी दुसरो वावर करतात हें आमच्या गोंयकारांचें जिवीत पळय आसा तें मेनटेन करूंक आमची चाल हें मनान दवरून हो समोर हांव करतले हांव हांगासर आमचे ट्रेडिशनल स्वीट्स ते आमी फुडें रिवायव करूंक जाय पातोळ्यो खोले शेवयो आटोल हे आमची जायती ट्रेडिशन आसात ती आतां उणी जातात म्हणटकूच ह्या दिसाक आमी एक सोयेक घेवन परतून ती रिवायव करपाक कशें आमच्या मनान घालूंक सो हे आमचें मन दवरून आमी त्या दिसा समारंभ करतले हांव सगळ्यांक करून हाडपाक हे स्वीट्स आनी त्याच बरोबर आमचे नाच आदले संस्कृतीक आमचे नाच आसात कल्चरल डॅन्सीस सगळे कोणबी डॅन्स गावडी डॅन्स आनी ऑल दोज थिंग्स आमी करून टू रिवायव एंड टू मेनटेन आवर ट्रेडिशन कल्चर हे आमच्या मनान आनी अंदूच्या वर्साचो आमकां गवंडीक विशय पळय जो आसा बोरवोसो आमकां फुटयना हे मनान दवरून हातूंतल्यान साम सोटून फर्स्ट युनिटी आमची एक आमकां बोरवोसो आयज पळयत जाल्यार दुस्पोट आनी जायत्यो जाल्ले आसा पूण सगळ्या आख्या संवसाराक पूण आमी बोरवोसो एक घेवन आमी सदांच एकवटान रावपाक जेतून इश्टापूण केलोली आमची पवित्र सभा इग्रोज मात तेणी एका मनाची एका काळजाची आसूंक हें आमच्या मनान दवरून आमकां एक बोरवोसो घेवन आमी हें सगळें करता आनी मुखारूय आमचें कितें पळय आसा अंदूचोच तीन घेवन आमी करतले आमचे आतां तरणाटे मुखार सरल्यार पॅरिश कावन्सिला वांगडा कॅरिकिजम आनी सगळे आमची संस्था आसात तांच्या वांगडा आमचो गांव वता रायतूरचो इलिया देराशल चॅपल आनी हो आमचे चर्च सगळीं बाराबर वांगडा येवन हो एक आमी वर्साक एक फावटी आमी समारंभ करता म्हणटूच समेस्तांक गोंयकार म्हज्या भाव भयणांक तुमकां म्हायती दिता आनी तुमच्यांनी हांगासर 24 वेळ हांगासर येवंक येता सांजेच्या 3:30 वरांचेर आनीक आमच्याय राजूच्या फिरगोजकारांक एक ही बरी उमेद तुमी घेतलेली आसा बरे भशेन उमेदीन तुमी हे सगळे आयटम करूंक आनी भाग घेवंक तुमकां म्हजे बरे आवडे हांव बाळगिता देव बरें करूं आनी बरो दीस तुमकां आवडयता Hello everyone, I'm Ansel Sardana. I'm the coordinator of Our Lady of Snows Church Rashol. आमी हांगा गेल्ल्या वर्सांत फादर एंटनी रॉड्रिगीज आमचो पाद्विगार तशेंच आमचो कॉपेलांव फादर जोवियर फेर्नांडीस घेवन येयल्यात आमचे सांजावाची पोरबीट दे गॉट टुगेदर दिस फेस्टिवल दॅट वी क्रिएट along with the youth, the PPC members, आमची दोतोनीची भुरगीं आमी सगळीं बाराबर एकवटान we as the pilgrims of hope we get together this traditional Goan dance आमची heritage लोकांक दाखोवंक तशेंच आमी वेगवेगळे हांगा एंटरटेनमेंट करतात like the Koti dance that was done earlier, our Kunbi dance, तशेंच आमचे गोंयचे occupations, our professionalism आमी सगळीं आमी दाखयतात ते लोकांक कळोंक की हें जातालें तशेंच तें आमी फुडें व्हरोंक सगळीं आमची शेतकामती जावं ती दोतोरां जावं ते फार्मर्स तशेंच आमी करतात आमचे स्वीट्स गोवन स्वीट्स आमचे फोले पातोळ्यो बातकां शेवळ्यो हें सगळीं आमी एक एकलो वाडो आपल्या वाड्यांत सगळीं समुदाय जागो बारबोर येवन हें सगळें
Loli,